सगळ्यांक तुमकां येवकार प्रेस मिडियाक आनी आयच्या दिसाचें प्रेस घेवपाचो कारण म्हणल्यार जो आमचो बीजेपीचो जॉईन जाल्लो तो डिफेक्टर आहा अलेक्स सिक्वेर ताजो स्टेटमेंट जालो नो स्कोप फॉर रिजनल पार्टी इन दिल्ली हे कारणाक लागून हांवें आयज प्रेस घेवपाक तुमचे मुखार येयल्ले आहा। आमच्या मदीं आहा आमचो आमदार बाब गिरीश बोरकर आनी आमचे बाजूक आहा अरविंद डिकोस्टा जो कोऑर्डिनेट करता आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी। लास्ट असेंब्ली इलेक्शनाक 2022 जे असले कॅन्डिडेट बसलोले जे ओल्ड पॉलिटिशियन म्हणटाले हांकां 50 मीटर चलपाची कापोस्ताद नासलोली लॉस दिसताली आनी आज हांकां पाक फोडलो आहाय हे सस्पेंडर घालून वताले हेंची कालसां भेंडारून नासलोली आनी आयज हे असले हे अलेक्स सिक्वेरा असले तेका मुस्ती मारली आहा असली स्टेटमेंट करपाक। यांच्यानी येऊन भास दिल्ली देवाच्या मुखार बांबोलीच्या पुरुषा मुखार की आपण कितें जावं वचपाना म्हणून आज यांच्यानी देवाक फटयलो नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक फटयलो आनी आज लोकांक लॉस दिसता की हेच बरोबर एक विश्वास दवरून आमी बीन देवाच्या फुड्यान गुन्यांवकारी जाल म्हणून आज हो नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक म्हणटा पूण ह्यो दुसरे स्टेटमेंट काडटा लोक आपल्या बरोबर आहा वय तुझे बरोबर लोक खंयचो आहा जो मनीस देवाक फटयता आनी तुजे बरोबर लोक रावतलो ती मिडिया मेळ म्हणून कितें फटींग पण उलोवपाक जायना हेच तूं करनाका। तूं एकूच म्हणटा डेव्हलपमेंट करून गेलो म्हणटा तूं डेव्हलपमेंट करपाक गेल्लो आतां तूं कितें डेव्हलपमेंट करपाक गेलो आमकां खबर ना इतलो व्हड पॉलिटिशियन तूं ओपोजिशनाक रावन डेव्हलपमेंट करपाक जायना परमिशन घेवपाक जाय म्हण तूं परमिशन घेवपाक लागलो की हायर सेकंडरीचे स्टेटमेंट हे परमिशन ते परमिशन घेवपाक जाय म्हण डेव्हलपमेंट करपाक गेलो हेच करपाक डेव्हलपमेंट असो ऑपोजिशनाक जायना आमचे बाजूक बसलो आहा आमचो आरजीपीचो एकलोच आमदार तेजे कडल्यान शिकपाक जाय तो ऑपोजिशनाक रावन तेणे इतली काम करून केल्या 2 वर्सांत जे आयज मेरेन हिस्ट्री कोणें करूना गोंयची ती आमच्या आमदारान केल्या। तुका तर ऑपोजिशनाक तर रावन काम करपाक जाय आमच्या आमदारा कडेन यो ट्युशन घेवपाक तो क्लासेस घेता अपॉइंटमेंट घ्या फ्री टायमार तेजो आमदारा कडेन यो आमचो आमदार तुका सांगतलो ऑपोजिशनाक रावन कितकोन काम करपाक जाय ती न्यू आमदार मरे आनी तुम जून जालो आहाय तुमकां चोलो जायना तुमची परिस्थिती सस्पेंडर जाला कालसां देंवत म्हणून पूण आमच्या आमदाराचे फुड्यान तुमकां शिकपाची गरज आहा ऑपोजिशनाक रावन कितकोन काम करून घेवपाक जाय आयज पासून तुमी एंटायर लायफ तुमी काम करूना ते आमच्या आमदारान करून दाखयला असलो आमचो आमदार पूण तुमी तुमचे तोंड धाड तूं दुसरे म्हणटा फंक्शन आपल्या बीजेपीचे फंक्शन खबर ना तुका तर बीजेपी कितकोन फंक्शन कितको ऑर्गनायझेशन खबरूच ना जाल्यार तूं कितकोन जॉईन जालो कसलो मोटिवान जॉईन जालो ते ऑपरेशन खबर ना म्हणटा तूं फंक्शन कितकोन जालो ते खबर ना जाल्यार हुंच तोंडान सांगता तूं जॉईन जावपाक डेव्हलपमेंटाक गेलो म्हणून तूं प्रोसिजर खबर आसपाक जाय आसली आनी मुखारी म्हणटा तूं काँग्रेसी आसलो म्हणटालो आमचेर नेम टॅग लायतालो की बी टीम म्हणून काँग्रेसी आहलो काँग्रेसीची तीच स्टोरी जाल्या बी टीम आतां तूं बीजेपीक गेला आज बीजेपी गेला जाल्यार आमकां म्हणटा काँग्रेसी मनीस काँग्रेसी बी टीम आरे बाबा आज ही कोणाची बी टीम बीजेपी म्हणटा काँग्रेसीची काँग्रेस म्हणटा आज बीजेपीची हे कोणाची सो मुखार एकूच मुद्दो मेन कारण म्हळ्यार ती एक स्टेटमेंट केला आहा नो स्कोप फॉर रिजनल पार्टी इन दिल्ली हे तुका तूं इतलो गिन्यानाक गुरूत म्हण आमकां खबर ना हो स्टेटमेंट काडपाक आयज हांव तुका एग्जांपल दिता की आयज 65% सो काँग्रेस आनी बीजेपी सेंटराक 65% 100% बीजेपी आनी काँग्रेस ना 35% रिजनल पार्टी आहा हे गोडे तूं ओल्ड पॉलिटिशियन आहा आसतलो आतां सद्याक तुजो एक पॉयंट आशें आहा तुजी मेमरी चलना तेका लागून तुका दिसता बीजेपी आनी काँग्रेस सेंटराक चलयता आनी रिजनल पार्टी आहा आनी रिजनल पार्टीचो परफॉर्मन्स हांव तुका थोडे शब्दान सांगता थोडे आमचे सगळे गोश्टी नात तुका तो उगड सुरपाना सावथाक गेले केरला गेले जाल्यार सीपीआय आहा सीपीआयचो डेव्हलपमेंट सीपीआयचे स्टँड हुंय आहा तेंचोय प्रोग्रेस हुंय आहा तो कित्याक तेंकोडे एमपी आहा तो रिजनल पार्टीचो तेलंगणाचोय 17 एमपी आहा तेंगेले कित्याक तेंचो इतलो फास्ट आनी रॅपीड डेव्हलपमेंट एकूच कारण तेजो तेंकोडे एमपी आहा रिजनल वायएसआर पळय
22 आहात त्यांचे, एकूच कारण MP आहात त्यांचे, आणि मागीर DMK तामिळनाडू DMK आहात, कित्याक प्रोग्रेस सगळे वयर आहात. एक कारण जे सुवातेर काँग्रेस आणि BJP MP आहात ती स्टेट काबार. फॉर एक्झाम्पल गोंया यो काँग्रेस आणि BJP चे MP आहात, गोंया काबार. गोंया काबार म्हळ्यार लॉस दिसा आमकडे आसलो टुरिस्ट बेल्ट आसलो, मायनिंग आसलो, कितें फायदो? गोंयकार भिकारी करून उडयला, कित्याक काँग्रेस आणि BJP ह्या दोगांनी आहाय. तुम्ही दोगांनी जबाबदार. आणि जितले जे सुवातेर जे स्टेटींग जे MP जे रिजनल पार्टी आहाय ते वयर फ्लायिंग कलरांनी वयर सोडलो आहाय. जावं ती तेलंगणा, जावं ती तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश, केरला, नॉर्थ इस्टाच्यो, कित्याक फकत एक फॅक्टर म्हणतो भायर तुका स्टेट तर मूव आणि वयर फ्लायिंग कलरान वयचोंक जाय. ही काँग्रेस आणि BJP भायर मारपा जाय. काँग्रेस आणि BJP तर सत्तेर हाडले तर स्टेटीचें निसंतन आणि स्टेटीचो डेव्हलपमेंट कांयच जावना. आणि बरो एक्झाम्पल मेळटा आमकां गोंयांत. गोंया असले डिझास्टर आयज मेरेन कोणें करूना. आज पासून आज तुमकडे आज आम्ही इलेक्शनां बसतात, न्यू पार्टी म्हणटात तुम्ही. न्यू पार्टी म्हणून हें कांय जावना. आमी तुमी जायत इलेक्शन केलें आसतली विदाउट एनी विजन, पण आज आम्ही कंटेस्ट करतात विथ अ विजन. हे विजन गोंयची पासून हे तुम्ही काडपाक जावलेली. आज तुम्ही करना म्हणून आमी येयल्यात. या कोलाचे हे सगळे इश्यू आमी हें करतले पार्लमेंटात, आमी आवाज काडटले. आज पासून तुम्ही कापोसतात ना, आणि एकूच तुम्ही खरेपण चिंततात जाल्यार तुमकां लॉस दिसपाक जावली ह्या भुरग्यांची, हे आमदाराची लॉस दिसपाक जावली. बरेपण चिंततात तुम्ही कॉन्टेस्ट करप ना. तुम्ही खरें कॉन्टेस्ट करना जाल्यार तुम्ही गोंयची बरेपण कितें आहा म्हूण समजले आमी. खरें तुमच्या काळजाक इल्लो तर हे BJP आणि काँग्रेसाक मोग आहा, कॉन्टेस्ट करना काय तेन्ना कळटलें. उरलो काम सगळें आमी करूंक नाका. हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. बट आमचे मदीं आमचो आमदार आहा, आमदार थोडी तुमकां हांव तरी सांगतलो. सगळे प्रेस भाव माय मोगाचो येवकार. सगळ्यांनी पळयलां आसतलें रिसंटली जो LS शिकेरा आसा, जो मिनिस्टर BJP सरकारा अंडर आसा, आणि जेणे डिफेक्ट करून जो काँग्रेसीन निवडून येयलो आनी डिफेक्ट करून BJPन गेलो, आनी आयज तो BJPन आसा. जो भाशणां दितालो स्टेजीर मेळोन की ह्या BJP उडोवपाक जाय, ह्या BJP जी फोटिंगपणां केल्ली आसा तांकां उडोवपाक जाय, कोणान डिफेक्ट केल्ले आसा तांकां उडोवपाक जाय. पण आयज तोच BJPन सरलो, भितर सरलो, आनी आयज तो ज्ञाना सांगता. आयज खुबशी जी स्टेटमेंट्स आसा ती तेजे कडल्यान येता. तशेंच तेजे एक स्टेटमेंट जे आसा ते स्टेटमेंट आवट जाले. जशें रुबनान सांगलें एक स्टेटमेंट आवट जालें ते म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाच्या बाबतींत. तो म्हणटा कितें, रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाक मात्तूय स्कोप ना. आतां रिजनल पार्टी आयज खरें म्हणल्यार तेणे रिस्पेक्ट करपाक जाय आसलें. तेज्याय मतदारसंघात जेन्ना नुवें मतदारसंघात आमी पळयता एक हिस्ट्री क्रिएट करून दाखयली. कांयच पयशे मोडनासतना, कारण कोणाक सोरो जाल्यार कोणाक चिकन दिनासतना थंय सेकंड नंबराचेर रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्ष येयल्लो. आनी जर तर आमकां आनीक मातसो सपोर्ट गावलो, जावं लोकांचो आनीक आमकां बेसांव आशिर्वाद गावलो जाल्यार आमी आमचे जे सीट 100% येतले आसले. पण जे काम आसा रेव्होल्युशनरी गोल्साचे नुवें मतदारसंघांनी हें चालूच आसा. जेणे स्टेटमेंट केलो की दिल्लीक ह्या रिजनल पार्टीक कांयच स्कोप ना. आतां दुर्घटनान सांगलें की सगल्यो ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा, रिजनल पॉलिटिकल पार्टी, जावं ती सावथर्न पॉलिटिकल पार्टी आसूं, नॉर्थ इस्टर्न पॉलिटिकल पार्टीज आसूं, जावं वेस्टर्न पॉलिटिकल पार्टी आसूं, आयज सगळे सेक्टरान म्हणजे सगळे स्टेटींनी रिजनल पॉलिटिकल पार्टीज आसा. आनी रेव्होल्युशनरी गोल्स आनी एकदां सांगपाक सोदता, तुका याद करपाक सोदता, तुजी याददाश्त मातशी कमी जाली आसतली, तुका याद करपाक सोदता, रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टी ही आयज स्टेट लेवल रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा. तशीच रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टीक आमचो रिझर्व सिंबॉल जो आसा तो फुटबॉल मेळिल्लो आसा. ते एकातले ताका याद नाशिना. आनी अशें न्हू की आयज हो न्यूज पॉलिटिशियन, तो एक एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियनूच म्हणून आयज अशी दुर्दशा जाल्ली आसा गोंयची, आनी गोंय कशें काबार जावपाक पावल्लें आसा हें सगळें पळयत आसा. आनी तो एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियनान आहले तरी विधान स्टेटमेंट्स करपाचे न्हू आहले, बट तेणें केलें. तेका याद करपाक सोदता हेज्या पयलू जो पयलींची जी MGP आसली, जावं UG आसली, जावं बाकीच्यो UJDP आसा, बाकीच्यो कितल्योश्यो पॉलिटिकल पार्टी येवन गेल्यो, जे पॉलिटिकल पार्टीनी गोंयान येयले आनी सेंटराक बसून MGचो MPs पावले, आनी इतले MP पावले थंय लॉ मिनिस्टर बसून जालो. सो इतले आसून बसून आयज हो जो स्टेटमेंट केला तो ताका खरें म्हणल्यार शोभा दिना, आनी तो मिनिस्टर जावन हो स्टेटमेंट केल्लो आसा. आयज आमकां संविधानान सगळ्यांक रायट दिल्लो आसा, इलेक्शन कमिशनान आमकां रायट दिल्लो आसा, जो आमी रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी जाल्या नंतर आमकां कंटेस्ट करपाक आनी
जो लोकांमेरेन वचपाक लागलो आनी रिजनल पार्टी जो रिजनलिझम आसा हे रिजनलिझम तुम्ही पळयता आसतले आख्या इंडियेच्या डायवर्सिटी म्हणटा आमी प्रत्येक जे स्टेट्स आसा थंय रिजनल पार्टीज आसा आनी रिजनल जो हे आसा इश्यूज आसा हे इश्यूज हायलायट करपाक आनी वयर व्हरपाक लागून आमचे जे एमपीज आसा ते वयर दिल्लीक पावता. आता तशेंच आनी जो सिक्वेरा म्हणटा की आमकां थंय कांय कितें खबर ना जावं तांकां अजून पर्यंत तांकां खबर ना कशें कितें आसा तें, पण एका कितें खबर आसलें हो जेन्ना स्टार्टींग भितूर सरलो तेन्ना ताका कितें खबर आसलें जावं तो आतां म्हणटा जे बीजेपीन गेला आनी आतां आपूण म्हणटा तो बीजेपीक आपूण फुडें काम करतलो, बीजेपीक मतां मेळोवन दितलो, नुवें मतदारसंघात आपूण बीजेपीक सगळ्यांकून चड लीड करून दितलो जावं आख्खे साऊथ गोंयांत बीजेपी निवडून येतली. हांव तुका एक सांगपाक सोदता आयज गोंयचे लोक विटलेले आसा बीजेपीचेर आनी काँग्रेसाचेर जे तुमी जी कामां केल्ली आसा आनी कशी फोटिंगपणां केल्ली आसा गेले ते 2017चे इलेक्शन जाल्या नंतर तुमी जे 10 जाणांनी डिफेक्ट केलो आनी आतां 8 जाणांनी डिफेक्ट केल्लो आसा आनी तुमी सुशेगाद थंय आसा आनी सांगता की आमी परत बीजेपी हाडटले तो ते म्हणटा काँग्रेसीक हाडटले. सो हे जे आसा हेजेर आयज गोंयकार सगळे विटलेले आसा. आमी जेन्ना जेन्ना वयता लोकां फुड्यान वयता लोकां कडेन मिटींग घेता लोक आयज खूब पॉझिटिव्ह आमकां रिस्पॉन्स दिता आनी लोकांचो जो विश्वास आसा हो आनी बुलंद जातलो कारण आयज खूब गरज आसा. आतां तुमीच पळयता आसतले तेंच्यात म्हणल्यार नुवें सायडीन जावं आख्खो जो स्ट्रेस आसा आमचो जो एंटायर साऊथ गोवा आसा हांगा सामको मेजर जो इश्यू आसा तो कोळशाचो आसा आनी कोल पोल्युशनाचो आसा जो डबल ट्रॅकिंगाचो आसा रिवर नॅशनलायझेशन आसा हे जे इश्यूज आसा हे बीजेपीनूय मांडूंक ना जावं काँग्रेसीनूय मांडूंक ना हे कित्याक लागून मांडूंक ना ह्या बाबतींत तेणें मात बसून उलोवंक ना आनी हेच्या बाबतींत तो आजून पर्यंत तोंड बंद करून आसा. तेच्या नुवें मतदारसंघात वचून कितलेशे इश्यू आसा डबल ट्रॅकिंगाचे जागे वयता खूब जाणांचे त्रास आसा मात हे आजून पर्यंत हेणें मांडूंक ना. पण तो सांगता कितें आमी निवडून येतले आमी हाडटले म्हणून. तुका हांव चॅलेंज करपाक सोदता की रेव्होल्युशनरी बॉन्स ठामपणे काम करता ठामपणे फुडें वयतले आनी तुका दाखयतले तुजी जागा दाखयतले आयज लोक वाजेल्ले आसा रागार आसा आनी तो राग जो आसा हो येणाऱ्या इलेक्शनाक लोकसभेच्या इलेक्शनाक तुमकां सारको कळटलो. हांव मागता आमचो अरविंद बाब जो आसा जो आमचो नुवें मतदारसंघाक रिप्रेझेंट करता तेजे कडेन की तेणें तेजी 2 उतरां सांगची. प्रेस मिडियाक येवकार आयज तुमी चोयला आसतले नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी 2017 काँग्रेस निवडून येयलोले काँग्रेस डिफेक्ट जाले बीजेपीन गेले ही 5 वर्सां काबार जाली. आतां न्यू अलेक्स सिक्वेर जॉइन परतून एक काँग्रेसाचे टिकेटीचे निवडून येयलो तोय डिफेक्ट जालो परतून एक बीजेपी गेलो. तेंगे एकूच रिजन सांगपाक म्हणून जाल्यार आमी डेव्हलपमेंटा लागून येता हेजे भाशेन रोबर्ट बाबान सांगिल्लां डेव्हलपमेंटा लागून तुज्यान ओपोजिशनांतूय रावन काम करूंक जाता तुज्यान रुलिंगांतूय रावन काम करूंक जाता. आयज गिरीश सांगता कॉन्स्टिट्युएन्सी कितलो डेव्हलपमेंट केलो आहा नाजाल्यार तुमी येवन चोयचो थिंगा तेच भाशेन दुसरे गांवांनी बी दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमी जे पळय आसा थिंगाय बी डेव्हलपमेंट जाता. सो डेव्हलपमेंट करपाक हेचो तेचो नाका. आतां तो म्हणटा तो डेव्हलपमेंटा लागून गेला डेव्हलपमेंटा लागून गेला जाल्यार आयज आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सींत आयडीसी आहा आयडीसीन कितले जॉब आसाय कितू जाणां तुमी मनशां थंय कामां लायले आयडीसीन. सो आतां एक मिनिस्टर जालो आहा एक मिनिस्टर जालो आसतना तुका ऑपॉर्च्युनिटी आहा भुरग्यांक कामां लावपाचे. आतां हे जे भुरग्यांक कामां लागले जाल्यार आमच्या गांवांत आमकां बऱ्या पडले ते भाशेन आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते इश्यू आहाय म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स जेन्ना पळय घेताय आमकां सांगताय तूं म्हणटा की आमकां बरें ते हांव पावूंक नाय. फर्स्ट ऑफ ऑल तुज भोगले येवपाक कित्या कारण तूं जेन्ना इलेक्शन आहलो तेन्ना तूं लोक तुज भोगले येवंक ना तुका सांगूंक ना बस म्हणून इलेक्शनाक बस म्हणून तूं लोकांक घरान गेलो वोट मागपाक आपणाक निवडून हाडय म्हणून. आनी जेन्ना ते भाशेन तुका आमचे गांवचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांनी तुजे विश्वास दवरलो आनी तुका काँग्रेसान निवडून हाडलो. तुका आतां एक कॅल्क्युलेशन दाखलेशें 28,427 वोटर्स आहाय आमगेले नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीन तितूंतले आमकां गेले बट काँग्रेसाक तितूंतले आमचे गांवच्या लोकांनी 8,745 लोकांक काँग्रेसाचेर विश्वास दवरलो आनी ते ताका वोट मागलो. तितूंतले आतां तूं पळय म्हणटा आपण एक मिटींग घेयल्या आनी थिंगा 700 लोक आहलो पळय सद्या 700 देखून लोक मागलोले. आतां ते 700 तुगे कॅन्सल तो 700 म्हणटा जाल्यार 700 कॅल्क्युलेट केले जाल्यार तुका 7,945 वोटर्सांक काँग्रेसाक वोट मागलो विश्वास करून काँग्रेसाचेर. त्या लोकांचें कितें तेंचे उदरगार कितें तेंगे कन्सिडरेशनाक गेले. So it is not that you went for development for the people of Nuwen constituency, but you went for your own development. हे आमच्यान म्हणूंक शकता. देश भाशेन आतां आमकां उदकाचे प्रॉब्लेम आसा कितले प्रॉब्लेम आसा उदकाचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी. तूं लोतोलीं गेलो जाल्यार तुज्यान चोवपा जाता लोतोलीं लोकांक उदक येना लोक एक झोरींतलें उदक पिताय आनी आमी हायलायट केलेलें लास्ट टायम. सो तेंचे आजू पासून तें सिट्युएशन तेशें आहा उतोड्डा कितू तेंप जालो उदक ना कालाता माजोड्डा थिंगा उदक ना पार्ट्स ऑफ नुवें पार्ट्स ऑफ वेर्ना
ते लोकांक उदोना सो हेजे तुज्यान कितें करून जाता तूं पयर म्हणटा तुवें आपण 5,000 टांकी सँक्शन केले चीफ मिनिस्टर 5,000 टांकी सँक्शन केले ते उदक दिवपाक अरे बाबा तुका चालू सो दिता जाल्यार जेन्ना तूं तांक दिता तांक तूं उदोना जाल्यार ती तांक केसो वालोवपाची ती तांक खंय घालपाची जेन्ना पण उदोना जाल्यार तुका जाता जाल्यार आमच्या गांवांत नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्यांक उदकाची पायपलायन चेंज कर आनी तें उदक मुखार लोकांनी सगळ्या लोकांक उदक मेळटली दिस इज द बेसीक नीड ऑफ द पीपल ऑफ एवरीवेर तेच भाशेन विजनरीज तुवें लोकांक प्रॉमिस केलोलें विजनरीजांक की आपण तुमकां निवडून येयले जाल्यार तुमगे पयशे आपण परतून घेतो म्हणून आयज विजनरीज जे कोण मेंबर्स आहात ते तुजे वयलेल्या तूं तेंका धाडायन घाता भायल्यान गेट आउट म्हणून तूं तेंका घाता दिस इज नॉट द वे हाव यू ट्रीट तुका लोकांक रिप्रेझेंट इलेक्ट करून हाडा तूं रिप्रेझेंट करपा नॉट टू इन्सल्ट द पीपल वीच वील डू आतां तुका आमगे चॅलेंज तुका जाता जाल्यार हे विजनरी मेंबर्स आहाय तेंगे सगळ्यांगे पयशे तूं पसून तेंका पसून दी तेच भाशेन आमी आतां डोर टू डोर कोताय इतलो डोर टू डोर कोताय आतां आमकां इतलो रिस्पॉन्स मेळटा बरो आमगे गांवचे लोक म्हणटा बाबा तुमी अमके पाट तुमी जाय हेचे पाट तुमी जाय काँग्रेसान आमकां कांय गोंय करून दवरलो ना सो दिस इज वॉट इट इज आनी तूं हेच ऑपोजीट सांगता की आपण मेजॉरिटी हाडून तूं दाखयता म्हणून तुका हांव चॅलेंज करता along with the revolutionary governments all over the revolution we are challenging you resign from your position right now and contest against us the revolutionary governments in Nuwe constituency and let's see who is going to win जाता तुकडे ही चॅलेंज एक्सेप्ट करून जाता तुकडे जाल्यार कर हेय केलें जाल्यार बरें पडटलें लोकांकूय पडटलें बाबा तूं उदक तें स्वत ना तें बिफोर द MP इलेक्शन्स सो लोकांकूय पडटलें बाबा तुगेलें स्टँड कितें आहा तें दोग चार तुजे बाबा भोंवले आनी त्या गांवांच्या तांकी हाडली आनी कितें केलें म्हणून तुजे बाबा तें म्हणजे जबान आमगे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आर वर्किंग ऑन द ग्राउंड एंड वी हॅव फूल सपोर्ट फ्रॉम रॉबर्ट along with Viresh and all the officials from the revolutionary governments एक घरात जेन्ना गेला आमी दूख भोगता जेन्ना डोर टू डोर कोताय तेन्ना लोकांगेले आमगे ग्रीवेन्सीस आयकून लोक सारको अक्षरशः रोडटा बाबा म्हणटाय आमी मिस्टेक केली म्हणटाय काँग्रेसी हिंगा सो तुमी पळय जाल्यार कितें जातालो म्हणटाय सो इट्स नॉट अ प्रॉब्लम इफ यू आर इन द ऑपोजिशन और इफ यू आर इन द रूलिंग development can be done at any given time and we accept this as a challenge and if you cannot do it we are more than happy to get it done देव बरें करूं नुवे रिगार्डिंग फुल स्टेटमेंट केला की नुवे सामके टॉप रेट दिता बीजेपी तेचे तुम्ही कितें ही ग्राउंड रियलिटी 10th ऑफ दिला तो मिडिया बाय दिला आता आम्ही सांगितले भाशेन डोर टू डोर आमी पडकोताय तेजो आमकां दिश्टी पडटा सो आतां इलेक्शन येतली इलेक्शनाचे आमचो ह्या कितको कोणाक लीड मेळटली आनी कितको लीड मेळटली बिकॉज पीपल वील स्टे विथ अस एंड पीपल आर देयर टुगेदर विथ रेव्होल्युशनरी गवर्नमेंट सो इट विल नॉट हॅपन इन नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड नॉट ओनली इन नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सी बट द रेस्ट ऑफ गोवा पळय कितें आसा हेच्या पयलीं जेन्ना बाबाशान आसलो तेन्ना बाबाशानांनी व्हडले उलयल्लें आनी तेणें सांगलें की आतां बीजेपी वयर सरतली कमो फुलतलें आनी तुवें मागीर कशें ताका जागा दाखयली ही सगळ्यांक खबर आसा आतां 2 फावटी जेन्ना बाबाशान उडी मारून गेलो तो एक जालो आतां दुसरो इलेक्ट केलो उडी मारून गेलो आनी दुसरें जालें सो 2 फावटी फोटिंगपणां केल्ली आसा लोकां कडेन आनी जेन्ना एवरी टायम जो विस्वासघात जाल्लो आसा म्हणल्यार एवरी टायम जो एक ट्रस्ट घेवन लोक वयता फुडें तो ट्रस्टाचेर विस्वासघात जाल्लो आसा आनी हे फावट सारको धोरण घेतलो की हांव पासून जेन्ना नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकांक मेळ्ळो तेन्ना खुबसो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मेळ्ळो आसा आमी दुसऱ्या नंबराचेर येयले आतां फर्स्ट नंबराचेर आमकां टायम लागपाचो ना आनी ह्या विश्वासघाताचेर आयज लोकांनी एक धडो शिकलेलो आसा लोकूय समजल्ले आसा की हे फोटिंगपणां घेतले आसा हो बीजेपी आनी काँग्रेस ही एकूच जाल्ली आसा आनी हे एवरी टायम आमकां फटयल्ले न्हू विश्वासघात केला तेका लागून सिंपथी तुमकां मेळटली सिंपथी आमकां सिंपथी ना आमकां ग्राउंड जे पळय ग्राउंड वर्क आहा न्ही तो हे केल्लो आहा आमकां रेकॉग्नायज केल्लो आहा आनी हो म्हणटा फ्लायींग कलर्स म्हणून हे फ्लायींग कलर्स हे लोकांक न्हू हे फ्लायींग कलर्स हे एलेक्सिकेराक ते गव्हर्नमेंट चलताय तेगेले फ्लायींग कलर्स ते प्रोजेक्टाचे ते फ्लायींग कलर तेका हे पर्जेचेर नुवेंचे पर्जेचेर हो पोळयो आसता करमणे गांवांत सद्याक आतां पोळयो पासून बीजेपी केल्लो आहा ते फ्लायींग कलर्स आमकां न्हू नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे दर एका विलेजरान सजमोवपाक जाय फ्लायींग कलर्साचो मिनींग कितें तो थँक्यू देव बरें करूं